ग्रामसभा घेयना जाल्यार आमी आयज पंचायत ओपन करूंक दिवचीच ना म्हणून. सो तो आतां पळोवया केन्ना येता. आतां पुलीस फोर्स ताणें धाडलेले आसा. तो पुलिसां कडेन उलयला खंय की आमकां भितर वसा म्हणल्यार हो आपूण लिपोन रावतलो. आमी हो हे सेक्रेटरी आनी सरपंच हांगा येयल्या शिवाय आमी हे दार कशेंच सोडपाचें ना. दिसभर सुद्दां बसोंक पडल्यार पडो आमकां, पूण आमी कशींच हांगासरली हालपाची ना आयज. ग्रामसभा घेणारे केन्ना इशू मांडटले? आतां गांवचे आमी इशू आतां केन्ना म्हणून मांडटली, केन्ना करपाचें आमी? आतां 10 म्हयने जाले ग्रामसभाच घेयना. हरशीं ह्या सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक व्हिडिओसून वयल्यान कहलें प्रेशर येयले तुमी रोखडेच सायनी मारून NOC दिता जाल्यार ही आतां लागना तुमकां व्हिडिओची ऑर्डर? आमकां हे लोकांक पिशान काडूंक येयला रे तुमी हांगा. हे सरपंचाक सांगता रे तुका सरपंच कोणी गेला, तूं बेश्टो सरपंच जावन येवंक ना. हे पळय ही जी बायलां आसा न्हू ह्याच गांवान ह्याच वॉर्डांनी तूं निवडून येयला. संदेश तुका सांगता बेश्ट्या आमच्या बायलांचो राग कळयनाका तूं. तुका ते इंदिरा नगरच्या लोकांनी वोट मारून हाडूंक ना. हे जो हांगा लोक जमला पळय त्याच लोकांनी तुका वोट मारून हाडला. हे पयलीं लक्षांत दवर. तू थंय शिवण दी पयलीं आमकां. तुका फाटल्या दिसांक जे पळय कितें प्रकरण आमच्या गांवांत घडयल्लें कितें आनी तुवें आमकां सांगिल्लें गांवची ना